मातेवा परमणें जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान आवीस 17 वळ 10 ते 13. आनी ताच्या शिसांनी ताचे कडे अशें विचारलें, एलिजा पयलो येवंक जाय अशें धर्मशास्त्री कित्याक म्हणटात तर? ताणें अशी जाप दिली, एलिजा येतलो खरो आनी सगलें ताऱ्यार घालतलो. पूण एलिजा आयलो म्हूण हांव तुमकां सांगतां आनी ताणें ताका वळखून घेतलो ना आनी आपणाक जाय तशें ताका केलें. तेच परी मनशाच्या पुतानूय ताच्या हातांतलें सोंसचें आसा. तेन्ना जुआंव बातिस्ता विशीं तो उलयतालो म्हूण शीस समजले. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार.